Spirita, soya ang kaipo dai ka. Daibig tu cha bora, soya chibi tu la boita. Bapače, ani putače, ani povitrat meče na vin. Amen. Amča smeč su Krista či kurpa, deva so mo, gani povitrat me so ekvor tumče so veja so. Tumče so veja so. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Argan Jesu, hoglab Jesu, stuti Jesu. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Jesu Kristu te imoga cha bavano ne bhinino. Acha ya misava cha itara mi hanga sir sangata zamle avastha. Somya nam chamo de kelle misau ani azun paryant hyal tari mukantane solonor che misau. Ami amche jivitant mundar nurun ko aicha disa povisa bam kaapone dita aichi dev stuti am kaapone dita. Misau kali am ka yasaka ank ya dharmika ank padra bang sister ang dille matre nahi. Badlak zo कोण हरि एकलो पवित्र स्नानंत क्रिस्तचा जीवित असमे एकवटला तका हरि एकल्यांक दिले मिसाव सावनसा इकनाच दिस स्वामी ह्या मिसावंत वंटली जत असताना देवम सो बाप ताचे एक मिसाव असले आपल्या पुता क्या संसाराक दान आमची सडून करचे आणि जेजूचे मिसाव असले आपल्या बापाचे खुशी करचे आणि ह्या दोन्ही मिसावंत वंटे घेतले आमका आमचे एक मिसाव असया संसारांत एक बसाव जाव जीवचे कृपेचे जीवित जीवचे या समय मुखार मी हंगा सर जमल्या वस्ता जर आमच्या मिसावांत कुटुंबाचे आसात वावर करचे आसात लाना भुरगीं आसात प्रायचे आसात विविंगड थराचे मनशां आमी हंगा सर संगत जमल्या क्रिस्त तई भावार्थ दवरून आमच्या मिसावांत आमी सुकल्या जाल्यार देवा कडचे आनी पेल्या लागचे बोक्सणे आनी कृपा आमी मागया सकड आमी आमचे दोळे दंपया देवान आमकां दिल्ले मिसाव विशेष जावन ताका साक्ष जावन जिवचे क्रिस्ताक साक्ष जावन जिवचे मिसाव आमी संपूर्ण करू ना तर ह्या घडये आमची पदकां आमी वळखून घेवया आनी आमच्या जिवितांत दुसऱ्यांक क्रिस्त ते आमी ओडूंक ना जाल्यार आमच्या पदकांची दुग्धर्न संगता आमी म्हणया हांव पदकी सर पदार देवा सर पदवेदार देव आमची काकूत करू आणि आमची पातकां बुक्सून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो आमेन Sonia da Gurta Sonia da Gurta Christa da Gurta Christa da Gurta Sonia da Gurta Mahima, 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 Deva.
shanti tacha ishtam sosari sarves pora deva sargi charaya sarvo devedar deva papa ami tuka namaskar karta ami tuka divasta tucha do vaibhava paso ami tuka va Chesheliye Tu samsara che Paap karta Amchi ka krut Tu bapa cha ujra posta Amchi magne manun ke Kitya povita sangati deva baba che parime Jesu Krista eklosto povi eklosto ishva eklosto parameshva देवा आमच्या सडवणदारा सगळ्या मनशांक स्वतःची ओळख मेळलेली आणि समेस्ताने तारण जोडलेले तुका जाय लवनेक तयार जाल्ल्या तुझ्या शेतांत वावराडी धाड अशें सगळ्या मनशांक शुभ वर्तमान प्रगट जावन आणि जिवीताच्या उतरान एकटायलेली आणि तुझ्या संस्काराच्या बळान घट केली तुझी प्रजा मोगाच्या वाटेन चलोवन सडवन जोडूंक पावू आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवी तो खरो देव तुझे सवय पवित्रत्म्याच्या एकपणांत जियेता आणि राजवट सलयता सासनाच्या सासना पहिले वासाप इजाया प्रवादीच्या पुस्तकांतले वासाप सिरुसा मुखार राष्ट्रांक कल्ती करूंक तांच्या रायांची शास्त्रां काडून घेवंक ताचे मुखार दारां उगडूंक आणि असे दारवटे दांपून उरणां जावंक सरेसपरान ताचो आत घट्ट धरला त्या आपल्या अभिशक्ताक सिरुसाक सरेसपोर असे म्हणटा म्हज्या सेवका जाकोबा खातीर म्हज्या विसून काडलेल्या इज्रायला खातीर हांवें तुका तुज्या नांवान उलो मारला तूं म्हाका वळखणाय तरी हांवें तुका एक मनाचें नांव दिलां हांवसो सर्वेस्पर दुसरो कोणसो ना म्हजे शिवाय दुसरो कोणसो देव ना म्हजे शिवाय दुसरो कोणसो ना म्हूण उदेंती तावणू आस्तेम ते पर्यंत सगळ्या मनशांक कळीत जावच्याक तुका म्हजी वळख ना जाल्यार हांवें तुका शास्त्रां दिवन आयतो केला हांवसो सर्वेस्पर दुसरो कोणसो ना देवाचे उतार हे देवाची उपकार पदवी आणि महिमा सर्वेस्पोराची म्हणो ओळखून घेया पदवी आणि महिमा सर्वेस्पोराची म्हणो ओळखून घेया सर्वेस्पोराक एक नवें गीत गाया भूनिवास्यानो सर्वेस्पोराक
સદગીતા ગાયા જનંગામોદે તાચી મહિમા પરગટ કરા સર પરજા તાચી વિસ્મિતા કળયા બોધવિયાની મહિમા સર્વે સ્પોરાચી મુનો ઓળખોન ગેયા પદવિયાની મહિમા સર્વે સ્પોરાચી મુનો ઓળખોન ગેયા સર્વે સ્પોર ખરો સ્વર તો સર સ્તુતિ ફાવો જાલો સર દેવા મધે તો પીએ જઈ જાલો જનંગાચે દેવ ફકત બોંબી બોધવિયાની મહિમા સર્વે સ્પોરાચી મુનો ઓળખોન ગેયા બોધવિયાની મહિમા સર્વે સ્પોરાચી મુનો ઓળખોન ગેયા પરજા લોકાનો દેવાક નમસ્કાર કરા પદવિયાની મહિમા સર્વેશ્વરાચી સર્વેશ્વરાચી મુનોન હરસિયા તાચા નાવાક ફાવો ત્યા ગૌરવાન માન બાગાયા ખાનીકો ઘેવન તાચા આંગના ભીતર સરા બોધવિયાની મહિમા સર્વે સ્પોરાચી મુનો ઓળખોન ગેયા બોધવિયાની મહિમા સર્વે સ્પોરાચી મુનો ઓળખોન ગેયા સાં પૌલાન તેસોલીને ગરાંગ બરેલ્યા પહેલા પત્રાંતલે વસાપ પૌલાન સિલ્વિનાન આની તિમોતીન દેવા આમચા બાપા આની જેઝૂ ક્રિસ્તા આમચા સોમ્યાતઈ તેસોલીનકાંક આસલે પવિત્ર સભેક બોરોંચી કૃપા આની શાંતિ તુમકા તુમકા સોમેસ્તા પસોત સદાંશ આમી દેવાક અર્ઘાં દિતા આની આમચા મગણ્યાની કળનસ્તના તુમસો ઉગડાસ કરતા તુમચા બવર્તાક તુમી કાર્યન દકુંચી રીત મોગાન બોરોન તુમી કાડતા તી વાઉંટુ આની આમચા સોમ્યા જેઝૂ ક્રિસ્તાચેર તુમી દોરલો તીર બોરોસો એ સગલે આમચા દેવા આની બાપા ઉજીર આમી સદાંશ ઉગડાસાક હાડતા બાવા ભયણીનો દેવાક મોગાચી તાણેન્સ તુમકા વિંસલ્યાંત મૂળ આમી જાણા કિત્યાક આમી તુમકા સુવાર્તા પ્રગટ કેલ્લી ફકત ઉત્તરાની માત્ર નહીં બગાર સક્તેન મુંચે પવિત્ર અત્મ્યાચ્યા બળાન આની આમકાંસ લાભલેલે ધડ કાત્રેન આમકાંસ આદાય આની તુમચે મોદે કશેં જિયેતલ્યા મૂળ તુમી જાણાત દેવાચે ઉતારે Servus foracice, alleluia, alleluia, alleluia. Servus foracice, alleluia. Ek novo upadis, hau tum ka ditamon ta somi. Zase have tum so mokelo. તશે તુમી એકામેકા સો મોકરા સર્વે સ્પોરાચી છે અલ્લેલુયા સર્વે સ્પોરાચી છે અલ્લેલુયા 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 સર્વે સ્પોરાચી છે અલ્લેલુયા
सर्वेस पर तुम चे सवे आसं तुम चे सवे आसं मातेवा प्रमाणे येशू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या तो बळ फरीजे पाटी गेले आणि येशू ताच्या सुत्रांनी संपडांक ताणी एक मतलब केलो अशे आपल्याशी सांगताणी हेरोदेच्या पक्षवादी संगता येशू सरशीन धाडले ते येऊन म्हणाले मेस्त्री तू सत्वादी म्हणून आम्ही जाणाव सता प्रमाणे देवाची वाट शिकयताना तूं कोणीय मनशाची पर्वा करिनाय कित्याक मनशाच्या तोंडा पुरतें उलोवन तूं नेणाय तर तुका कशें दिसता सांग आमकां रोमाच्या चक्रवर्तीक आमी तिरवो दिवचो आमच्या कायद्याक समांगी विरोध जेजू तांचो घात जाणा आसून म्हणालो कपाट्यानो कित्याक तुमी म्हाका पास मांडूंक सोदतात तिरव्याचें एक नाणें म्हाका दाखय आपळया ताणी एक नाणें ताच्या हातान दिलें कोणाचें हें रुपण्यांनी कोणाची ही लिपी विसारी जेजू तांचे लागीं चक्रवर्तीची म्हणून जाप दिली ताणी जेजू तांकां म्हणालो तर चक्रवर्तीचें चक्रवर्तीक दिया आनी देवाचें देवाक दिया देवाचें उतार हें वकळी तुका क्रिस्ता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 सकाळ आमी आमच्या दोळे दामपी आमच्या काळजाचेर आमचो हात आमी दवरया आतां आमी आयल्या आयकल्ल्या उतरां मुखांतर आमचें जिवीत नव्या सवान भरून दी देवाचो मोग तशेंच क्रिस्ताची वळख आनी ह्या संवसारांत आमी आमचें मिसांव कशें मुंदरून व्हरचें हाचे वयर आमकां उजवाड पडोवन दी जेजू लागीं काळजांतून आमी मागीर ताच्या उतरांच्या प्रेरणान आमचें जिवीत बदलोवचे खातीर जेजू क्रिस्त ते मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो जेन्ना आमी खंयच्याय एका मिशनरी विशयांत आयकता जाल्यार आमकां तो कितें उलयता कितें सांगता ताचे वयर आमकां कुतुहल भरता म्हणजे तो कितें सांगता ताच्या जिवितासो अनुभव कितें देवाचें मिसांव या देवाच्या उतराची परगटणी तो कशें करता ताच्या जिवितांत कितले कश्ट आसात कितें सकड अनुभव ताका अनुभव सुंसो पडटा हें सकड आमी समजूंक प्रयत्न करता आयकूंक तयार रावता तशेंच आमच्या भोंवतणी आयच्या संवसारांत मिशनरी म्हणटा आसतना एका तराचो दुबावी आमकां दिसून येता जेन्ना कोण एकलो मिशनरी म्हणटात म्हणटा जाल्यार तक्षण तो कोणाक धर्मांतर करचो कन्वर्ट तर करचो आपणाचो धर्म ताचेर थापचो या ताका पयशे दिवन या कितें कुमोक दिवन ताका क्रिस्त ते वडचो या ताचें धर्म बदलूंक अवकाश करून दिवचो असलो व्यक्ती म्हणून दुबावाच्या नदरेनी आमकां सबार पोटी मिशनरी म्हणल्या शब्दाक या मिशनरी व्यक्तीक आमी पळयता आमच्या भोंवतणी होस अनुभव आमकां पळोवंक मेळटा जर कोण एकलो मिशनरी म्हणून कानाक पडलेंच तशें म्हळ्यार तो धर्म बदलूंक प्रेरक जावचो व्यक्ती असलें चिंताप आमच्या मतींत येता आमी सेमिनारींत आसतना आमकां सभार जाण मिशनरी याजक येतले तांच्या जिवितासो अनुभव ते आमकां सांगतले कोण पापा न्यू गिनी कोण आफ्रिकांत कोण लॅटीन अमेरिकांत विविंगड देशांनी तांचो वावर कशें करतात त्या वावरांत कितली धादोसकाय आसा तेच परी त्या वावरांत कितले कश्ट आसात हे सकड आमकां ते सांगतले आयकूंक सभार पोटी बरें लागता पूण त्या तसल्या जिवितांत आमी वेत आसतना आमकां निजाय की मस्त कश्ट मारतात म्हज्या जिवितांत असल्या सड्ड कश्टांच्या परिस्थितींत हांव नातलो तरी थोड्या कश्टांच्या परिस्थितींत हांवें म्हजे दीस काडल्यात एक ब्रदर जावन आसतना थोड्या जाग्यांनी थंयसर मस्तू भिरांत कशें जियोवचें कशें दीस काडचें कळनांत समजनांत खंयच्याणें पळयल्यारय भिरांत उप जाता म्हणजे सक्कड तुका हो कोणगी एक दुसरो व्यक्ती आमचे मदें कितेंगी बदलावण हाडूंक आयिल्लो व्यक्ती म्हणून दुबावान पळयतात जे कोण सकड क्रिस्तांव वळखतात बाप्तिस्म घेतला ते आमकां बऱ्या मनान लेखतात या आमचे ते तांचो मोग तांचो हुस्को आमकां ते दाखयतात पूण उरले वस्तू जण हा हो हांगाचे सकड बदलावण हाडूंक आयला आमच्या लोकांक तांच्या धर्मांतावन पयस व्हरता असली चिंतनाय तांच्या मुखार म्हळ्यार जळकोवचे बरी आमचे वयर दीस लायतात तरी आमी असल्या कश्टांच्या परिस्थितींत आमच्या सोम्याचेर दिश्ट दवरून आमचे दीस आमी सारता आमचे बरीस आसले हजारांनी मिशनरी क्रिस्ताची वळख देवाच्या उतरांची वळख पासारच्या खातीर असल्या कश्टांनी ते जियेतात कितले संकश्ट आयल्यारय देवाचें मिसांव संपूर्ण जावंक ना त्या मिसांवांत आमी वांटेली आनी तें मिसांव आमी आनीकय
संपूर्ण जमचाक आमचो आमचो वावर आमचे कुमोक आमचे प्रयत्न आमी करूंक आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. म्हाका भाव भयणीनो, इतलें मात्र न्ही, कोणी एक मिशनरी येवन आमच्या तरणाट्यांक तुमी मिशनरी जाया, याजक जाया, क्रिस्ताच्या शेतांत वावरूंक तुमी येया म्हण प्रेरण दिवंक सुरू केल्यार आमी चिंताव इतल्या कश्टांचें जिवीत कित्याक सौम्या खातीर करशी जाय, इतल्या अभद्र परिस्थितींत आमचें जिवीत आमी कित्याक सारी जाय. देवाचें मिसांव याजक जावन या धार्मीक जावन म्हाका नाका, बदलाक त्यांनी कोणाय दुसऱ्याक लाबोवन दी, म्हज्या म्हाका नाका, म्हज्या भुरग्यांक, म्हज्या कुटुंबाच्या कोणायकी इतलें कश्टांचें जिवीत नाका, हेय आमी आमच्या मतींत आमी चिंता. सभार पटी आमी बरें मन दाखोवन कश्टांत आसलेल्या मिशनरींक कुमक करता, जावं बरो दुडवान या तांच्या खंयच्याय मिसांवान तांच्या खंयचेय प्रोजेक्ट ते सकड आमी कुमक दिवन आमच्या वावराचो फळ आमी आमच्या मिशनरी सांगता वांटून घेता. मुस्तपटी आमच्या जिवितांत आमकां अशें भोगता, कोणेंय दुसऱ्यांनी मिशनरी जाल्यार बरें आसलें, हांवें जावचें नाका. म्हाका भाव भयणीनो, एक मिशनरी म्हळ्यार कोण, देवाचें मिसांव म्हळ्यार कितें, आनी ह्या मिसांवांत आमी कशें वांटली जाय जाय, आनी ह्या संवसारांत हें मिसांव गरजेचें गी, ह्यो संगती आमकां आयच्या वाचपांनी आयकूंक मेळटात. देखून आमी ही सकड वाचपां आनी आयच्या दिसाचो नियाळ ह्या मिसांवाच्या आयताराच्या दिसा नियाळया, आनी आमचें जिवीत एक निजायकी मिशनरी जिवीत म्हणलें आमी समजोवया. आयच्या पयल्या वाचपांत तुमी आयकलें, त्या वाचपांत आयकल्ल्या परी सिरूस रायाक देव विंचता, आनी विंचता मात्र न्हय, बदलाक म्हणटा तो म्हजो गवळी, तो म्हजो गवळी, आनी देवाच्या योजने प्रमाणे तो ताका विंचून काण आपणें विंचलेल्या परजेक एक मुक्तीदातार जावन सोडवणदार जावन ताका धाडता. आमच्या सभारांच्या मतींत हीं सवलां आसतात, देव म्हाका विंचता गे, म्हजे तें देवान आपणाची विंचवण दाखयल्यार तसलीं तालेंतां, तसली खुर्पा, तसलो भावार्थ आसा गे, आनी देव म्हाका ताच्या कामाक ताच्या वावराक उपयोग सिता गे. म्हाका भाव भयणीनो, जर देवाच्या मतींत एक आलोचन आसा आनी ती तो संपूर्ण एक हाडूंक तो येवजण घालता जाल्यार, मांडावळ घालता जाल्यार, म्हाका भाव भयणीनो तो धर्म पळयना, कोण म्हणलें पळयना, बदलाक विंचता आनी आपल्या परजेच्या सुटके खातीर जें मिसांव सोम्याचें देवाचें मिसांव आसा तें मिसांव संपूर्ण करचे खातीर, जारेक हाडचे खातीर तो विविंगड हातरां वापरन आपणाचें मिसांव तो संपूर्ण करता. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलें इजाया प्रवादे मुखांत्र इज्रायल परजेक दिल्ली भासवणेचीं उतरां. इज्रायल परजा बंदडेंत आसली, बाबिलोनाच्या बंदडेंत, आनी त्या वेळार तांकां एक सुटका दितलो कोणूच नातलो. म्हाका भाव भयणीनो, आमकां हर एकल्याक एक घर आसा, घराणें आसा, आवय बापाय, भाव भयणी, पती पतीन, भुरगीं, या आमच्या कुटुंबाची कोण सांगता जियेतात, आमकां आमचें म्हणलें एक अस्तित्व आसा, जागो आसा, घर आसा, पाकें आसा, वावर आसा, आनी आमचें एक आलकुंज आसा, आमचो धर्म आसा, पवित्र पुस्तक आसा, हें सकळ आमकां सोम्यातावन एक बेसांव जावन मेळिल्लें. आनी जेन्ना आमी गुलाम जाता हें सकळ आमी होगडायता, आनी जेन्ना आमी होगडायता तवळ आमचें अस्तित्व, त्या अस्तित्वाक एक सवाल उदेता, हांव कोण. आनी असल्या संदर्भार आमकां सभार संगती जापे दिता जावंक पुरो, सभार संगती मुखांत्र आमकां नवी नव्यो आलोचनो येतात जावंक पुरो, आमची आयडेंटिटी, आमचें अस्मिताय कितें आमकां ती समजता जावंक पुरो. पूण जर देव ह्या असल्या परिस्थितींतून भायर वता तवळ आमची आयडेंटिटी खंय सुराना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. जेजू क्रिस्त थंय मोगाच्या भावनांनी भयणीनो अशेंच घडलें ह्या परजे थंय. तांकां अशें बघलें देवान कशें सांडून घालां, मनशा लागीं कुमक मागे म्हळ्यार आमचे जुदेव जावन आसले कोणी कुमक करतले नांत, राजकीय अधिकार आमकां ना, आमचो म्हणलो राय ना, आमचो म्हणलो देश ना, आमी परदेशी जावन एका परगांवांत आमी आसा गुलाम जावन, तर आमकां सोडयतलो ह्या घडये कोण आसा. आमच्या फुडाऱ्या लागीं आमी तांकां पळोवंक जाल्यार तांचे तावन
काइंस एक कुमोक येनतले बरी आमकां भोगता. आमच्या फुडाऱ्यांच्या वयर आमी दिश्ट मारल्यार तांची असहायकता आमकां पळोवंक मेळटा, तर आमकां कुमोक करतलो कोण? आनी ह्या वेळार इसाया प्रवादा मुखांत्र देव जिविंसोन ताणें सुरवेरस केल्ली त्या परजेक तो धैर्य दिता आनी म्हणटा, सिरुसाक हांवें म्हजें हातेर जावन विंचलां. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. हो सिरुस राय म्हळ्यार कोण? पर्शियाचो राय, बाबिलोनाच्या बंदडेंत अखेरीक तो पर्शियाचो राय बाबिलोना वयर धाड घालता आनी बाबिलोनाच्या त्या बंदडेंतले ह्या इस्रायलाच्या परजेक सुटका दिता. तांकां टेंपल बांदूंक कितें पयशे जाय, कितें सुवात जाय, कितें रुकाट जाय सकट तो दिता आनी म्हणटा, तुमी तुमच्या देवाक टेंपल बांदा, तुमी तातूंत त्या देवाचें आराधन करा, स्तुती करा, तुमी स्वतंत्र जावन रावा. सभार आमी चिंतांक जावंक पुरो, थंयसर सभार राजकी, सामाजीक या आर्थीक कारणां ह्या एका निर्धाराक रायाक असलो एक निर्धार काण घेवंक ह्या परजेक सुटका दिवंक आसली जावंक पुरो कोण ना म्हणून. पूण जर देव असले चिंतना ह्या रायाच्या मतींत घालिना आनी जर ह्या रायाक तो आपणाचे हातेर जावन उपयोगसिना, तर त्या परजेक सुटका मेळना. देखून इसाया प्रवादाच्या ग्रंथांत आमी आयच्या दिसा वाचलें, तेंचो वासप जावन आसा, सिरुसा मुखार राष्ट्रांक खालती करूंक. 40:5 इसाया प्रवादाचो ग्रंथ वळयेक थावन तांच्या रायाची शस्त्रां काडून घेवंक, ताचे मुखार दारां उगडूंक आनी अशे दारवाटे दांपोनुरान जावंक सर्वेस्परान तासो हात घट धरला. त्या आपल्या अभिशिक्ताक सिरुसाक सर्वेस्पर अशें म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. मुगाच्या भाव भयणीनो, सिरुस रायाक विंसची कांयच गरज नातली. तो एक जुदेव न्हय, ह्या जुदेव धर्माक लागीं आसचोय न्हय. बदलाक देवान आपल्या परजेक सुटका दिवचे पासून, जें मिसाव देवाचें जावन आसलें ह्या परजेक सुटका मेळा जंय तें संपूर्ण करचे खातीर सिरुसाक तो विंचता आनी आपणाचे हातेर जावन ताका अभिशिक्त करता. तो अभिशिक्त कित्याक करता? आमी 40:4 अध्यायांत अध्याय 44:20-8 आमी थंयसर आयकता. हांव सिरुसाक सांगता, म्हजो गवळी, तो सगळी म्हजी इच्छा पूर्ण करतलो आनी जेरुसलेमाक म्हणटलो तुजें पुनर्निर्माण जातलें आनी मंदिराक म्हणटलो तुजें पुनर्स्थापन जातलें. देवाची खुशी जावन आसली इस्रायल परजेक एक गवळी, एक राय सोडयतलो, रक्षण दितलो जाय जंय, त्या जाग्याक सुटका दितलो जाय जंय, त्या जाग्याची अस्मिताय आयडेंटिटी वळखतलो जाय जंय. आनी तशेंच परजेन देवाक वर्णुंच्याक तयार जाल्लें मंदीर पुनर्स्थापन करचो एक व्यक्ती जाय जंय. आनी तो व्यक्ती एक जुदेव न्हय, बदलाक देवान विंचलेलो एक हातेर जावन देवाचें मिसाव संपूर्ण करता. क्रिस्त ते मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, असल्या मिसावाक कितें प्रेरण आमकां आसा? जर आयच्या दिसा आमचे याजक भाव धार्मीक भयणी सभार मिसावां करतात, आमची क्रिस्तांव भाव भयणी कुटुंबांत आपल्या भावार्थांत जियेतात, आपल्या भावार्था खातीर मरतात, जाल्यार ह्या मिसावाचें मूळ कितें तें आमी वळखल्यार आयच्या दिसा आमी समजतांव. ह्या मिसावाचें मूळ संवसारी आशा न्हय, संवसारी संपत्त न्हय, संवसारी बांदपां न्हय, बदलाक आमचो देव जावन आसा. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. देखून नुस्तो 5:6 40:5 इसाया प्रवादाचो ग्रंथ, थंयसर आमकां हें परिस सांगता, हांवूंस सर्वेस्पर दुसरो कोणूच ना, म्हजे शिवाय दुसरो कोणूच देव ना, म्हजे शिवाय दुसरो कोणूच ना म्हूण उदेंतितावन अस्तम ते पर्यंत सगळ्या मनशांक कळीत जावच्याक तुका म्हजी वळख ना जाल्यारय हांवें तुका शस्त्रां दिवन आयतो केला. हांवूंस सर्वेस्पर दुसरो कोणूच ना. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. मोगाच्या भाव भयणीनो, मिसावाचें मूळ आमची बांदपां न्हय, मिसावाचें मूळ आमी कितलो फायदो करतांव जोडतांव तें न्हय, मिसावाचें मूळ अजापांय न्हय, बदलाक मिसावाचें मूळ जावन आसा आमचो देव. आनी जर आमच्या देवाची वळख आमच्या जिवितांत ना, आमकां आमच्या जिवितांत मिसाव करूंक केदींच साध्य ना. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. जर आमी एक खरें क्रिस्ती जिवीत जियेतांव, क्रिस्तच्या मौल्यांनी आमी जियेतांव आनी हेरांक एक देख आमी जातांव, साक्ष आमी जातांव, जाल्यार ताका मूळ कारण जावन आसा
आम्ही विश्वास दवरसो आमच्या बवर्तसो बवर्तचे मूळ आमचो देव. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मगाच्या भाव भयणीनो, जर आम्ही एका निजा देवाक वळखल्यार त्या निजा देवाचे मिसाव आमचे जाता. जर आम्ही एका निजा देवाक वळखल्यार तो कोण ह्या संसर्गा संसाराचो रचणार एकलोच स्वामी म्हूण आमी वळखल्यार, जाणें उजवाड रचला, जाणें काळोख रचला, जाणें सुख दिला आनी जाणें विघ्न निर्मिला, त्या देवाची वळख आमकां मेळत जाल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो त्या देवाचें मिसाव आमचें जाता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मोगाच्या भाव भयणीनो, असलें खंयचें मिसाव आमच्या सोम्याक आसा? आमी वाचतांव लुकाच्या वांजेलांत चवथ्या अध्यायांत, लुकाचो वांजेल चवथो अध्याय, थंयसर आमकां हें मिसावाचें मिसाव खंयचें मिसाव म्हूण आमकां सांगून दिलां. देवाचो प्रेरक अत्मो म्हजेर आसा, कित्याक दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करूंक ताणें म्हाका अभिशेक केला, बंदेंत आसलेल्यांक सुटका, कुरड्यांक दिश्ट, दणसतल्यांक सौकसाय बसावंक आनी सर्वेस्परान दयामया दाखोवचें वरस पसारूंक म्हूण ताणें म्हाका धाडला. मोगाच्या भाव भयणीनो, सोम्याचें मिसाव तें, देवाचें मिसाव सोम्यान ह्या संवसारांत जारयेक हाडिल्लें, त्याच मिसावांत आमी वांटेली. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देखून मोगाच्या भाव भयणीनो, मिसाव आमी बप्तिस्मा द्वारे घेता. एक पटी आमकां जेजूच्या जिवितांत वांटो मेळ्ळा, त्या घडयेता न्हू जेजूचें मिसाव आमचें मिसाव, कित्याक जेजू न्हू आपल्या बापाचें मिसाव ह्या संवसारांत जारयेक हाडलें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तर आमी हें मिसाव कशें करचें, हें मिसाव कशें करचें, आमकां आयच्या दुसऱ्या वचपांत आमी आयकलें. तीन संगती आमकां सांग पावलो थेसलोनिका घरांक बरयल्ल्या पत्रांत, आमकां सांगता पयल्या थेसलोनिका घरा बरयल्ल्या पत्रांत सांगता, पयलें तो म्हणटा तुमचो भावार्थ तुमी कार्यान दाखोवची रीत, उपरांत तो म्हणटा मोगान भरून तुमी करतात ती वावंट, आनी आमच्या क्रिस्तचेर तुमी दवरलेलो थेर भरवसो. ह्यो तीन संगती आमी इल्लोश्यो नियाळ्या. थेसलोनिका घरांक बरयल्लें पत्र पयलो अध्याय वळ तीन आमकां ह्या उतरां वयर जाणवाय दिता. तुमचो भावार्थ तुमी कार्यान दाखोवची रीत, आनी दुसरें मोगान भरून तुमी काडटात ती वावंट, आनी आमच्या समया जेजू क्रिस्ताचेर तुमी दवरलेलो थीर भरवसो. हें सगळें आमच्या देवा आनी बापा हुजीर आमी सदांच उगडासाक हाडटा. मोगाच्या भाव भयणीनो, मिसाव म्हळ्यार काली पवित्र पुस्तक काण घेवन वाचचें आनी हेरांक आयकोवचें बरी वाचचें तितलें मात्र न्हय, बदलाक तो एक वांटो जाल्यार हांगासर आमच्या वैयक्तीक जिविताचे तीन वांटे हांगासर आमकां आयच्या दिसा नियाळूंक दिल्यात. पयले सुवातेर तुमचो भावार्थ तुमी कार्यान दाखोवची रीत. मोगाच्या भाव भयणीनो, कोण एकलो बरयणार म्हणटा तुज्या इश्टांक दाखय आनी हांव तूं कसलो व्यक्ती म्हूण सांगता, तुज्या देवाक म्हाका तूं ताचें डिस्क्रिप्शन दी, तुजो देव कसलो म्हूण सांग आनी हांव तूं कसलो व्यक्ती म्हूण सांगूंक शकता. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमचो भावार्थ आमी कार्यान दाखोवची रीत आमच्या मिसावाक एक साक्ष जावन आसा. कोण एकलो क्रिस्तांव आपणाचें जिवीत कशें बांदून हाडटा तें जिवीत पळयतना आमकां कळटा आबळे हो एक क्रिस्तांव. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. आमचो स्वामी, आमचे सांत भक्त मदर तेरेजा आनी कोण आमकां आमकां कळीत आसचे हर एकले सांत भक्त, तांचें जिवीत आमी पळयल्यार, नियाळ्ळ्यार, वाचल्यार आमकां कळटा ह्या व्यक्तीन कसल्या सोम्याचेर विश्वास दवरलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आमी आमच्या उतरांक लागून फामाद न्हय जाता, बदलाक आमच्या कृत्यांक लागून आमकां व्हडवीक मेळटा. जें कितें आमी उलयता आनी तें आमी कार्यान हाडटा जाल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो ताका थंयसर भार आसा. मदर तेरेसान सांगिल्लीं उतरां हर एक पटी शर्मावन हांवें उसारचीं आनी आयच्या दिसा ती उसारूंक म्हाका संतोश भोगता. मदर तेरेजाक कोणें एकल्यान विचारलें, कितले करोड दिल्यार तूं हें काम करूंक शकताय, 5 करोड, 10 करोड? आनी मदर तेरेजा म्हणाली, तुवें कितले करोड दिल्यार म्हजे ओंटी ह्या पिडेस्तांक पळोवचें, ताची साकरी करचें, तांचे घाय धुवचें, त्या भुरग्यांक उखलचें, तें काम म्हजे वरवीं जायना.
बदलाक मुझा समयचे मुखामळ ह्या हर एक व्यक्ति ते हांव पळयता आणि हर एक पोटी ही सेवा करता आसतना म्हाका भोगता हांव समयाची सेवा करता ते एक मात्र बोळ ती एक मात्र सकत म्हाका ह्या वावराक म्हज्या मिसावाक प्रेरण जाता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मुगाच्या भाव भयणीनो देखून आमकां सांत जाकोबाच्या पत्रांत वाचतना ही जाणवाय आमकां दिल्या. जाकोबाचें पत्र लेटर टू लेटर ऑफ सेंट जेम्स थंयसर अध्याय 2:14 तावन आमकां हे परीस सांगून दिलां. म्हज्या भाव भयणीनो आपणाक भावार्थ आसा म्हूण तलो एक मनीस आसा म्हूण चिंतया पूण तो बऱ्यो कर्ण्यो आदारिना जाल्यार ताका तें कित्याक उपकारता. तसलो भावार्थ ताका बचाव करूंक शकतलो गी. कोणी भाव वा भयण विणगी आनी दिसपट्टो ग्रास नासतना उपाशी पडल्यान म्हूण चिंतया तुमचे मदलो एकलो तुमकां बरें मागता उबेचें कितें आंगार घाला आनी पोटभर जेवा म्हणून तांकां उतरांनी मात्र सांगून तांच्या कुडीच्या गरजांक पावना जाल्यार ते कित्याक उपकारता. भावार्थाची गजालय तशीच. भावार्थ सवें बऱ्यो कर्ण्यो आसल्या शिवाय तो भावार्थ जीव नातलो म्हण येत. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देखून सांत पावलाचीं उतरां तुमचो भावार्थ तुमी कार्यान दाखोवची रीत. आमचो भावार्थ आमी कसो कार्यान दाखयता. आमच्या फेस्तां परबेंक आमी पुरुशांव काडटा. पुरुशांव काडटा आसतना जावंक पुरो आमची शिस्त मांडावळ आनी बरी आसा जावंक पुरो पूण आमच्या काळजांत आमी कित्या पासत हो पुरुशांव काडटा तें आमकां कळीत आसा गी. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. भावार्थाचें आचरण आमी फेस्तां मुखांत्र आमी दाखयता. आमच्या आचरणा मुखांत्र आमी दाखयता. आमच्या उतरांनी आमी दाखयता पूण तें कित्याक आमी तशें करता तें आमकां कळीत आसा गी. भावार्थ करण्या विणें अधुरो जावन आसा. मुगाच्या भाव भयणीनो फेस्तां वेळार हुस्को दवर. फेस्तां वेळार दुसऱ्या विशांत चिंत. पुरुशावा वेळार सोम्याक अर्घां जावचे खातीर सोम्याची स्तुती सडचे खातीर हो पुरुशांव हो सॅक्रिफीस म्हणून तूं कर. मुगाच्या भाव भयणीनो आमी केल्लें सार्थक जाता. आमच्या भावार्थाच्यो कर्ण्यो आमकां एक नवी वाट ह्या संवसारांत नवो अर्थ ह्या संवसारांत दितात. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. त्याच जाकोबाच्या पत्रांत अध्याय 5:5 आमकां सांगलां फेस्तां परबो म्हळ्यार ते आमच्या भावार्थाचो बायलो घूट न्हय. संतोश आमी आचरण करता पूण त्या संतोशासोवें आमकां एक जबाबदारी आसा म्हणटा हें उतर जाकोबाचें पत्र अध्याय 5:5. संवसारेंत तुमी गम्मतान आनी खुशालायेन जियेल्यात आनी तुमची काळजां मासा कातरच्या पुश्टी पाड्या बरी सरबेन वाडोवन संवाराच्या दिसाक आयतीं केल्यांत. मुगाच्या भाव भयणीनो आमच्या फेस्तां परबे वेळार जोर आवाज जाता आसतना ह्या व्हडलो कलरफूल माटो घालता आसतना उरल्यांनी हें क्रिस्तांवांचें घर हांगासर कितेंय चलोन आसा म्हूण समजोवच्या बदलाक आमच्या घरा लागीं येतल्या हर एकल्याक एक संतोश समाधान कितें कुमोक मेळटा जाल्यार आनी त्या वरवीं दुसरीं आमकां हें क्रिस्तांवचें घर म्हूण वळखतात जाल्यार मुगाच्या भाव भयणीनो तुमचो भावार्थ तुमी कार्यान दाखोवची रीत तुमच्या मिसावाक एक साक्ष जावन आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. दुसऱ्यान सांत पावल आमकां म्हणटा मोगान बरोवन तुमी काडटात ती वावंट. मुगाच्या भाव भयणीनो हो संवसार सोम्यान आमच्या ताब्यान दिला. ताणें रचलो ताणें सोडयलें तो आमचें पोशण करता आनी हो संवसार आनीकय बऱ्या तरान जिवचे खातीर करचे खातीर ह्या संवसारान ताचें मिसांव आमी संपूर्ण करचे खातीर आमकांय आमच्या सोम्याच्या त्या मिसांवांत वांटो आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. सबार पोटी आमी वावंट काडटा जावंक पुरो आमच्या फिरगजेंत आमी फिरगजच्या खंयच्या विविंगड संस्थेनी आसा जावंक पुरो उपाध्यक्ष त्या कमिटीचो मेंबर या कार्यदर्शी या प्रेसिडेंट आमकां आमची जबाबदारी विविंगड थरांनी दिल्या जावंक पुरो आनी थंयसर आमी मुस्तपटी सबार वावर करतल्या व्यक्तींक पळयता तो वावर आमी कित्या पासत करता हें केल्यार बरेंच. आमच्या फिरगजेंत आमी सदांच सुडाळ जाय जंय आमच्या क्रियात्मक तरान आमच्या फिरगजांनी आमी वांटो घे जाय हें सगळें आमकां गरजेचें पूण तें कित्या पासत आमी करता ती वावंट आमी कित्या पासत काडटा आमच्या नांवा खातीर मात्र गी हें आमकां कितें धंदो दुसरो फायदो बांदून दवरला गी या कितेंय फायदो आमच्या मतींत आसा गी या आमी काडची वावंट आमच्या सोम्या खातीर मोगान करचो एक सॅक्रिफीस तें आमच्या काळजांत आसा तें आमी आयच्या दिसा नियाळूंक फावो सकड अशें करतात म्हणून न्हय
बदलाक आयच्या दिसा आमी नियाळ करूंक फावो. आमी तें कित्या पासत करता, कोणाच्या मोगान तें आमी करता, आमचो स्वार्थ तंतू आसा गे, हे आमी आयच्या दिसा नियाळूंक जाय. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आनी उडास दवरा. हर एक पोटी आमी असली वावंट काडटा आसतना आमचो वावर सफळ जाता या जायना, आमी आमचो वावर करचो केदींच रावंक ना. देखून असो देवाचें उतर आमकां सांगता कोलोस्सेकारांक बरयल्ल्या पत्रांत सांग पावल आमकां हे परी जाणवाय दिता आनी म्हणटा पयलो अध्याय वळ 20 आनी 4. आनी उतरां आमच्या हर एका कश्टा वावंटींत आमी मतीन दवरूंक जाय. कोलोस्सेकारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 1:20-4 आमकां हे परी सांगता, तुमचे पसत कश्ट सोसूंक म्हाका आतांय संतोश भोगता. क्रिस्ताच्या कश्टांनी कितें उणें आसा तें ताचे कुडी म्हणजे पवीत सभे खातीर म्हज्या कुडींत हांव भरती करतां. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. मुगाच्या भाव भयणीनो, आमी काडटां ती हरी एक वावंट. त्या वावंटीक जायसची कृपा आनी बळ आमच्या भावार्थांत आमकां मेळोवन दी. आनी तिसऱ्यान आमकां सांग पावलो ही जाणवाय दिता आनी म्हणटा सोम्या जेजूचेर दवरलेलो थीर भरवसो. पयल्यान ताणें सांगलें तुमचो भावार्थ तुमी कार्यान दाखोवची रीत मोगान बरोवन तुमी काडटात ती वावंट. आनी तिसऱ्यान सोम्या जेजूचेर दवरलेलो थीर भरवसो. मोगाच्या भावा भयणीनो, ह्या संवसारांत आमचें मिसाव म्हळ्यार तें आमच्या सक्तेन आमी करचें न्हय, बदलाक ह्या मिसावाचें मूळ आमचो समी म्हणलें आमी केदींच विसरूंक नसो. कित्याक सोम्याच्या त्या बळान मात्र आमी आमचें मिसाव संपूर्ण करयेत. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. देखून असो आमकां कोलोस्सेकारांक बरयल्ल्या पत्रांत दुसऱ्या अध्यायांत व्हड सोतावन 7 म्हणसर आमकां हे परी सांगून दिलां, क्रिस्ता जेजूक तुमी सोमी म्हूण स्विकार केला देखून ताचे सोवें जियोंक फुडें सरा. तुमकां शिकयलां त्या प्रमाणे तुमच्या जिणयेचीं पाळां ताचेर रंबोवन दवरा. तुमचें जिवीत ताचेर बांदून हाडा. भावार्थान थीर रावा आनी देवाक सदांच दिनवासी जाया. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी क्रिस्तांव कित्याक? आमकां पवित्रत्वाची सकत आसा आनी त्या सक्तेच्या बळान आमी हो संवसार एका सुत्रान बदलूंक शकता, अजापा करूंक शकता, मॅसेजी दिवंक शकता, या विजन पळोवंक शकता. त्या वयर आमचो भावार्थ बांदून हाडूंक ना मोगाच्या भाव भयणीनो. आमचो भावार्थ आनी आमच्या सोम्याक आमी करची सोदना अजापा वयर बांदून हाडुनांत, बदलाक त्या सोम्याच्या मोगा वयर बांदून हाडल्यांत. आर डिपेंडन्सी ऑन क्रायस्ट. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. सोम्या वयर आमी दवरचो थीर भरवसो तो जावन आसा आमच्या भावार्थाक प्रेरण, दुसरें कांयच न्हय. अजापांक घडोवन दीत घडनासतना रावन दीत आमी आमचो भावार्थ केदींच सांडचो न्हय. आमकां दर्शनां मेळटात, विजन्स मेळटात, आमकां मॅसेज मेळटात या मेळनांत, तें आमच्या भावार्थाचें मूळ न्हय मोगाच्या भाव भयणीनो. आमच्या भावार्थाचें मूळ खुर्सार मेळिल्लो आमचो समी आनी तिसऱ्या दिसा पुनर्जीवन जाल्लो आमचो समी. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. मोगाच्या भाव भयणीनो, मार्तिरांचें जिवीत आमी नियाळ्ळ्यार होसो संदेश आमकां मेळटा. कश्ट पयस वचोंक नात, बेजारायक पयस वचोंक ना. मरणाचें तें व्हडलें आवर्सय तांचेर आयलें, पूण ते आपल्या निर्धारांत क्रिस्त म्हणल्या भावार्थी बुन्यादीचे ताणी बांदिल्ली ती भावार्थ ताणी केदींच सांडूंक ना. मोगाच्या भाव भयणीनो, हे जावं दी आमच्या भावार्थी जिवीताचें मूळ. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. तिसऱ्यान आयचो वांजेल आमकां एका गरजेच्या सवालाक जाप दिता आनी म्हणटा, ह्या संवसारांत आमी सर्गींची जाल्यार, बापाची भुरगीं आमी जाल्यार, ह्या संवसारांत आमकां कांय वांटो आसा गे. ह्या संवसारांत कितें सकळ घडटा ताचे वयर आमी कांय नियाळ करनी, तातूंत कांय बरेंपण करूंक आमकां कायदो आसा गे. आनी हाका जाप जावन आयच्या दिसाचें वांजेलाचें वाचप आमकां दिलां आनी थंयसर आमकां सोमयेचीं सुवुत्रां देवाचें देवाक आनी रायाचें रायाक. जंक पुरो फारीजेवांची या साधुसेवांची कोणें सकळ ताकाय सवाल विचारले, तांचें मुखामळां बंद जालीं, तांची सवालां थंयसर बंद पडलीं. पूण आमचो समी आमकां एक लिसांव दिता. आमी मनशां सर्गींची जावंक पुरो, पूण आमकां ह्या संवसारीक कायदो आसा. देखून असो पवित्र पुस्तकांत हांव प्रेरण जोडून पवित्र सभा आमकां शिकयता, तुमी खंयच्या देशांत आसात त्या देशाचे कायदे तुमी पाळा. खंयच्या देशांत तुमी वस्ती करतात थंयसर तुमी क्रिस्ताक साक्ष जाया. त्या देशाच्या कायद्या कानुनांक विरोध वचून न्हय,
दुसऱ्यान आमकां सांग पावलो सांगता तुमच्या देशाच्या अधिकाऱ्यां पासून मागा राजकीय फुडाऱ्यां पासून मागा मोगाच्या भाव भयणीनो देवाचें देवाक रायाचें रायाक जर आमी देवाचें देवाक दिना देवान आमकां व्हडलें व्हड कितें विचारूंक ना धांतलो एक वांटो सर्वेस्परा तुज्या देवाक तूं दी तितलें आमी करूंक आसा दुसरें आमी हेब्रेवांच्या पत्रांत आमी वाचता हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांत आमकां हे परी जाणवाय दिला थंयसर आमी वाचता हेब्रेवांक पत्र अध्याय हेब्रेवांक बरयल्लें पत्र अध्याय धा अध्याय धा वळ पांच तावन ह्या पासतूच आपूण संवसारांत येतना क्रिस्तान म्हळें बलिदानां आनी अर्पणां तुका नाका जालीं पूण म्हाका एक कूड तुवें तयार केली होम बली आनी दोश परिहाराची बलिदानां तुका मानवाली नात तवळ हांवें म्हळें पळय हांव आयलां पवित्र ग्रंथाच्या कवळ्यार म्हजे विशांत बरोवन आसलेले बरी देवा तुजी खुशी करूंक हांव आयलां मुगाच्या भाव भयणीनो धांतलो एक वांटो तुमी दितात ताचे उपरांत तुमी देवाची खुशी करन ह्या संवसारांत तुमी जियोंक आसा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया तुमचे आनी म्हजे मिसांव देवाच्या खुशेक आड वचून न्हय बदलाक देवाच्या खुशेक खालती मान घालून जियोवचें जावन आसा आयच्या दिसा हो नियाळ आमी करता आसतना खंयचीं गणितां तुमकां सांगूंक नात पूण देवाच्या उतरांचो संदेश आमकां आयच्या दिसा पवित्र सभेच्या जाणवाये मुखांत आमकां स्पश्ट आसा संपूर्ण आसा पयले सुवातेर आमकां ह्या संवसारांत एक मिसांव आसा आनी देवाचें मिसांव आमचें मिसांव ह्या मिसांवा खातीर कशें आमी पवित्र स्नानांत ताच्या जिवितांत वांटेली जाल्ली हर एकल्याक एक जबाबदारी आसा तेच परी देव आपणाक जाय आसल्यांक विंचून आपल्या कार्याक तो लागयता दुसरें सांत पावलाच्या उतरां मुखांतर आमकां तीन रितींनी आमी कशें हो मिसांवाचो घोट आमी कसो जियोवचो म्हूण आमकां सांगून दिलें आनी निमाणें ह्या संवसारांत आमी देवाची व्यक्ती जावन संवसार बरो करूंक आसा ताचे विशयान ती आमकां सांगलें आयच्या दिसा आमी सुरसुरचे नाका आमची परिस्थिती वायट पळोवन बेजाराय पावचे नाका आमच्या सम्याक आमी उलो मारया आमच्या सम्या लागीं आमी विचारया आमकां तुजी हातेरां कर तुज्या पुताक साक्ष जावन जियोंक आमकां करपा दी सकाळ आमी आमचे दोळे दामप्या कोण एकल्याक कुटुंबांत मिसांव मेळ्ळां कोण एकल्याक वावराच्या जाग्यार मिसांव मेळ्ळां क्रिस्ताक साक्ष जावं केदाळा सकाळ अवकाश मेळटात ते सकाळ अवकाश सोम्याच्या उतरांच्या प्रगटणे खातीर उपयोग सुंक आमकां करपा आनी बळ मेळोवन दी तो सुमी आमच्या जिविताचेर बेसांव घालून दी जीव बेटो दिता स्वीकार कर मन परता खुशी तुझी करता आदार तुझो ती माता म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जाव म्हण मागात दयाळ बापा तुज्या पुतान सगळ्यांच्या सोडवणे खातीर आपणाक बली करून भेटयलो ताचे वरवीं तुजी भासावणी खरी जावं उदेन दिता नासतम ते परी आंतरराष्ट्र मदें तुजें नांव व्हड जावं आनी शेकान शेक तुजे महिमेक एकच बलिदान तुजे मुखार पाव हे आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नावी सर्वेस पर तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उबारुया सर्वेस पोराक आमच्या देवाक धीन वासुया करू सर्वेस्परा पवित्र बापा
सर्व पदवेदाराने शासनाचा देवा सर्व काळ्याने सर्व थई आम्ही तुका धिन वासूंक फावो हो कायदो नीतीसो आणि आमच्या फायद्यासो तुझ्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशा कोळ तुवें रसले ताचे स्वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्या चिंकेली ह्या खातीर सगळी रचना आनंदान करता तुजी सेवा प्रिथुमेर तुका वाखणता तारण मेळलेली तुजी परसा सरगारेका काळजान तुका धिन वाचता तुज्या सांता भक्तांची सभा देखून सगळ्या देवदत्ता सांगाती संतोस आम्ही निरंतरी तुजी स्तुती गायता पवीर पवीर पवित्र बारासो सर्वेस फोर्तो सर्गानी संसार बोला तुझ्या वैभवा सर्गी तुकाचे सर्गी तुकाचे ये ताकाचे उन सगी तुका जय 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 उन सगी तुकाचे बापा खरोस तुम पवित्र तुंस सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रत्म्याक धाडून हिंदणी पवित्र कर म्हण आम्ही मागताव जावं ते आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची तेच परी जवाण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी साशणी कराराचें हें रगत पातकांचें बोक्सणें मेळच्याक तुमचें पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासा करात भवर्तसो घट पर घटूया तुझ्या कुसा आणि पुनर्जीवन परावो तुवे आमका सोडविलाय सोमिया संसाराच्या सोडवंदारा आमची सर्वांतरचे क्रिस्ताचे जय बापा जेजूच्या मरण असो आनी पुनर्जीवनपण असो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी ही सडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका धिन वाचतांव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव सर्वेस्परा अखेर प्रतिमेचे विस्तरले तुजे पवित्रतेचो उगडास कर आनी फ्रांसिस आमच्या भगवंत बापा लुईस पॉल आमच्या गोडी बापा सगळ्या जगी वर्ग बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जिवंतपणाचो बरो सुदरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणींची काकळूत कर तांकां आनी दुयेस्तागत मेल्ल्या सोमेस्तां तुजे परजळीत मुखामूळ पळोवंक फावो कर आमा सोमेस्तांची देवा कर म्हूण आमी मागतांव आमकां मरे देवाच्या माया संगाती तिसो पदी भगवंत झुजे भगवंत दम धुता आनी सव काळी तुका मनवल्ल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांची सांगता तुजी महिमा गावक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय
पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन। आमच्या सुरंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन धीर घेऊन आता आम्ही म्हणूया। आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र सा तुझे राज समकाय येऊ तुझे खुशी सर्गासदा तुझी संसारासा आमसो दिस परतो ग्रास आसंकानी आणि आम्ही आमचे सुकलेला मुक्षिता तसे आमची पातका बुदूस आणि आमका ताणे पडो दिनका पुरवाईतले आमका धन्यवाद। सर्वेस्परा सर वाईटांतले आमका निवार दया करून ह्या जिवितांत स्वस्थकाय आमका दी। सर्गींचे भाग आणि आमच्या सोडणदारा जेजू ख्रिस्तचे येणे भरवशान त्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय। सुमे जेजू ख्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता आनी म्हजी शांती तुमकां दिता। आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एक वटान सांबाळ। तुजी येता आनी राजवट चलयताय सस्नाच्या सस्नाक आमेन। सोमेची शांती सदंकाल तुमचे सवय आसूं तुमचे सवय आसूं। एकामेकाक शांती दिया। देवाची शिळी संसाराचे पाप कटले आमची काकुळ कर। देवाची शिळी संसाराचे पाप कटले आमची काकुळ कर। देवाची शिळी संसाराचे पाप कटले आमका शांती दी। ही देवाची शिळी संसाराचे पाप करता ती ह्या शिळीच्या जेवणाक पहिल्यान ती सर्व सुभागी ख्रिस्तची कुडण रगत म्हाका सस्नाच्या जिवीताक सांभाळ आमेन। प्रार्थया। सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बापा आम्ही घेतलेल्या सडवणेच्या संस्कारा वरवीं खरो भावार्ड संवसारांत वाडत वसू ह्या खातीर आमची दिसा दिसाची मागणी आनी वावर कश्ट आनी संतोश मोगान केल्लें समर्पण जावं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी। सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो तुमचे सवय आसो। सर्पोद्वेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्रत्म तुमचेर आपले आशीर्वाद घालू वसनयात ख्रिस्तचे शांतीन तुमका धाडता देवाचे वळुका। दिव्यांते हावे सळच्या दिमोच्या दिव्यांते हावे सळच्या फावो कर सळच्या काके पोया कव्या होसाना कव्या होसाना Hosanna, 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 Hosanna,